मॉर्निंग मित्रांनो, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. बरें, हांव रेडी जाल्लें आसा आनी प्रिनेशी रेडी जाल्लो आसा. तो शांतेशागेर गेलो ताचो लूक दाखोवपाक. आनी आयज दिसभरात कितें जाता तें तुमकां कळटलें, तर ब्लॉग शेवट पर्यंत पळया. आतां कितें जालें जाणा, प्रिनेश रेडी आसा, आतां पावस खूब येता, पळोवया कशें जाता तें. आनी तांकां शाळेंत सांगलें, शाळेंतसून मागीर दिंडी दत्त मंदिरा कडेन येतली. सो आतां पळोवया कितें जाता तें. हां, हांगा आमी शाळेंत पावल्ली आसा आनी आतां आमी हे दत्त मंदिरांत आयिल्ली आसा. आनी भुरग्यांक न्ही बशीरसून हाडले त्यांनी. आनी हांगा प्रिनेश बी सगळे बसलेली आसा सगळीं जाणां. आनी आतां आजून भुरगीं येवपाचीं आसात, ताका लागून तांकां बसयल्ले. आनी प्रिनेश आपल्या न्ही फ्रेंडाक सोदतालो.
प्राइस काय ना मला चली आता घरा कोर्स ना राव येता सो आता चल्ले हांव जेवण करपाक कारण उशीर जाल्लो आसा आता उशीर सदांच जाता 11:30 जाली एका सायडीक आता ते काय करता ते आज रेसिपी खंयची दाखोवपा ना सो चला आज हांव गेल्ले ताका लागून पनीर हाडपा मेळ्ळो म्हाका सो पनीर मसाला केलो हांवें आनी तेंडलीची भाजी रोटी मातशी जळ्ळी रोटी आनी शीत या जेवपाक सान जाल्ली आसा दिवो बी लायलो हांवें इतलें थंड वातावरण आसा न्ही म्हाका न्हीद आयली हांव न्हिदलें जेवल्या उपरांत सो उठून वेळ जाल्लो आसा तेच्या उपरांत मागीर बाकीची कामां केली आनी हांवें चिंतलें आतां तुमच्या कडेन उलोव मातशें आनी हांगा पळया गँग जशें हांवें तुमकां सांगलें पावस बी पडल्यार ही गँग एकत्र येता गेट टुगेदर सो आयचो प्रोग्राम बरो आशिल्लो शाळेंत बरें आशिल्लें दर वर्सा तेंच्या शाळेंत तशें आसता आनी एक बरें कितें केलें तेंच्या शाळेंतल्या लोकांनी की भुरग्यांक इतल्या पावसांत बस केली आनी तांकां डायरेक्ट थंय तरी एक मिनट बेबूक आसा अशें दिसता तांकां न्ही बस केल्या आनी मागीर न्ही एक बरें कितें केलें देवळांतसूनच सांगलें की व्हरा म्हणून ते एक चड बरें जालें नाल्यार परत शाळेंत वचपाक मागीर चड टायम जातलो आशिल्लो आनी बरें जालें गूड वर्क मित्रांनो बरीच रात जाल्ली आसा आनी हांव न्ही प्रिनेशा वांगडा खेळटालें कारण ताकाय टायम दिवपाक जाय सो ताच्या वांगडा खेळटालें आनी हांव इतलें थकलें इतलें तो थकूना तितलें हांव थकलें सो आतां न्हिदपाचो टायम जालो सो आय होप तुमकां आयचो ब्लॉग आवडलो आसतलो व्हिडियो आवडलो जाल्यार लायक शेअर कमेंट नक्की करा चॅनलीचेर नवीन आसा जाल्यार सबस्क्रायब करा मेळुया फाल्यांच्या ब्लॉगात देव बरें करूं गुड नायट